हे गोयातली बायलात बायलांक धाकटी भुरगीच गायब कित्याक जातात? इतली भुरगीं व्हरतात तेंच्यो किडण्या काडून खंय तरी अमेरिकेक रशियेक खंय तरी विकता म्हण अशें आमी आयकलां. कित्याक आयज भुरगीं स्कॉलाक वयतात, आयज भुरगीं खंय तरी खेळोंक वयतात, थंयसली कोण उखलून व्हरता वो कितें? सरकारची यंत्रणा कितें करतात? हे पुलीस आसात ते कितें करतात? आयज जो कोण येता भायरसून येता कोणाच्या पिरियडाक दवरता तेचेर तुमी हे घेतात एप्लिकेशन घेतात, पूण तेची इन्क्वायरी पुलीस करता काय म्हणटा? रंगवती आसात काय ते टॅरेंट आसा ते कोण आसा ते कशे कळतले? अनिल बाब, हे जे आमी आयकला न्यूजार जे बायलो आनी भुरगे जे गायब जाल्या तेजे तुमचे कितें म्हणणे? हांव एक सोशल वर्कर आनी गोंयचो नागरीक. आयज 3 वर्सां जाली ही आमची बायलां आनी भुरगीं ना जातात, तर हांव म्हणटा आमचो सरकाराची जी यंत्रणा आहात ती की बंद पडल्यान. आयज आमचे गोंय इल्लेशे ह्या गोंयातली बायलात बायलांक धाकटी भुरगींच गायब कित्याक जातात? हांव आनी ती अशी जाल्यान कित्याक 829 ती बेपत्ता जाल्ली बुतुली तेणी 695 म्हणटा तेणी आमकां मेवली. आतां हांव म्हणटा ही उरलली 134 कित्याक मेळोंक ना? तर म्हाका तरी अशें दिसता कित्याक आमी आतां अशें बारीक बारीक आयकलेलें आसा गोंयांतली भुरगीं व्हरतात तेंच्यो किडण्या काडून खंय तरी अमेरिकेक रशियेक खंय तरी विकता म्हण अशें आमी आयकलां. तर हांव म्हणटा आमच्या सरकारा आनी सरकारूच हे आमी म्हणूंक ना जावं कोण रिपोर्टांनी म्हणूंक ना, हे स्वता आयज आमची गोंयची असेंब्ली चालू आसा, ते असेंब्लीन आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान हे डिक्लेर केल्लेले आसा इतकी बायलां भुरगीं मेळ्ळी आसा इतके आजून मेळोंक ना म्हणून. हेचें कारण कितें? हें सरकारान आमकां पुष्टीकरण दिवंक जाय कित्याक गायब जावप हेचो मिनींग कितें? आयज आमच्या गोंयांत इल्लेशें सारकें स्मॉल गूड गोंय, त्या गोंयांतली बायलां एक बायलांचो विशय आमी सोडून धरया, पूण भुरगीं कितें गायब जालीं आनी भुरगीं कितलीं गायब जाल्यात तेची टोटल ना, सगळीं मेळून तुमी सांगता अमकी गायब जाल्या म्हणून. आतां बायलां कितलीं गायब जाल्यात आनी भुरगीं कितलीं गायब जाल्यात हेचें मेळ, कित्याक आयज भुरगीं स्कॉलाक वयतात, आयज भुरगीं खंय तरी खेळोंक वयतात, थंयसली कोण उखलून व्हरता वो कितें? पूण गायब कशी जाली गोंयची? म्हणजे सरकारची यंत्रणा कितें करतात? हे पुलीस आसात ते कितें करतात? पुलीस फक्त अशेंच रावतले आनी सरकाराचे जो आमचो आयज जो सरकार जो आयज सरकार होम मिनिस्टर म्हणून जो आसा तो आमचो आयज गोंयचो मुख्यमंत्री आसा न्हू, मग तेणी आयज डिसिजन कितें घेवंक ना? आनी तेणी हें सांगप म्हणजे आमचे ज्यो आयज पेपराचे जावं मिडियाचेर जे सगळ्याक जे पावलेले आसा आमकां गोंयकारांक ही पुरेपुरी लॉस न्हू, शरमची ही गजाल जाली. तेन्ना हांव म्हणटा ह्या गोंयच्या सरकारान आनी सीएमान हेचेर ताबडतोब एक्शन काडून आमकां पब्लिकेक रिपोर्ट दिवची भुरगीं कितली गायब जाल्यान ती आनी बायलो कितल्यो बायलां कितली गायब जाल्यान ती, हे अशें सांगलें म्हूण हेतून सोंपोंक ना. कित्याक आयज आमची जी भुरगीं आनी बायलां आसा ती आमच्या गोंयची शान आन आनी मान आसा, ती जर हेंच्यांनी गायब जर जाली जाल्यार आमचें उरलें कितें? त्या खातीर हांव आमच्या गोंयचे पब्लिकेक सांगूंक सोदतां जसो हांव एक फुडें सरला तसो तुमी फुडें सरात आनी ह्या सरकाराक हे प्रश्न विचारात, गायब जाली मेळ हेचो अर्थ कितें? गायब जावपाक कारणीभूत कोण आसा? तर हांव तरी इतलें सांगूंक सोदतां कारणीभूत जावपाक आमचो गोंयचो सरकार आसा आनी हे पुलीस यंत्रणा आसा न्हू ती तितून मेळप जाल्लेली आसा म्हणून हे आयज जाले. आयज जो कोण येता भायरसून येता कोणाच्या पिरियडाक दवरता तेचेर तुमी हे घेतात एप्लिकेशन घेतात, पूण तेची इन्क्वायरी पुलीस करता काय म्हणटा हांव? तितून ते बाबा खरेंच ते आदंगवती आसात काय ते टॅरेंट आसात ते कोण आसा ते कशे कळतले? आयज बिराडाक दिता लोक दवरता पयशे करता तेंची बायलां नजर ओके बायलां एक म्हणून येता कोणा कडेन गेली, धाकटी भुरगीं कशी गायब जाली? हांव हे विचारता सरकारान हेची आमकां जवाब दिवंकूच जाय आनी भुरगीं कितली हेतुंतली जे 829 जी म्हणटा तो गायब जाल्लेली आसा तेतून आमची भुरगीं धाकटी कितली गायब जाल्या हेचो बरोबर आमकां रिकॉर्ड दिवंकूच जावो सरकारान. आनी हे प्रत्येक गोंयकारांक रायट आसा, प्रत्येक गोंयकाराची भुरगीं ना जाल्लेली आसात, तेंच्यांनी हेचेर आवाज उठोवन ह्या सरकाराची जाप विचारपाची. आनी हांव सांगता विचारता परत आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्री कशें करून तुमी हेचेर फटाफट आमकां आन्सर दिवंक जावो इतलें सांगता आनी हे मिडियेचें हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हे पब्लिकूय म्हाजें आयकून ह्या सरकाराक जाप विचारतली म्हूण तेंकां देव बरें करूं म्हणटा.